घेऊन सच्चे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस आमच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळार दंतूच्या कृत्यान तिसऱ्यान 6वी वळी देवाचे उतार आज म्हणटा की त्या सुवातेर पळय म्हज्या मगजनो थंडो मनीस बरो जाता. एक अजापा विशान जेजूच्या नांवान आज सकत जेजूचे एकच नांव हर एकल्या मनशाकुळा बाचवेचे सुटकेचे सडवणेचे. हांगा म्हणटा की तेदवा पेद्रून ताका म्हळें रुपे ना भांगार ना म्हजे लागीं ना पूण जे कितें म्हजे लागीं आसा तें हांव तुका दिता. नाजरे जेजू क्रिस्तच्या नांवान उठ आनी चल. आज म्हजे लागीं आसचें एकच जावन आसा रुपये ना भांगारी ना. एक घडी वाचची आमी 3:1 वाचया. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 3:1 दंतूच्या कृत्यांत 23 वळी 1 अपूर्बायन आयकला जावं फुडें एक घडीत आमी परतून एक घडी वाचया. आज जेजूच्या नांवान कितले सकत आसा. एकच नांव पातकां बुकसूंची एक नांव आसा जेजूचें. मनशाक सुटकेचें आनी सडवणेचें नांव आसा जेजूचें. आमकां बाचे वेळचें नांव जावन आसा जेजूचें. बऱ्या पावंड लाभोवचें नांव जावन आसा जेजूचें. एक घडी वाचया आमी. एक दीस पेद्रू आनी जुआंव दनपरात उपरांत 3 वरार जाताले त्या मागण्याक देवळाक वेताले. तवळ जल्मात हावनूच थोंटो आसतल्या एकल्याक उखलून व्हरताले. देवळाक जल्मात हावनूच तो थोंटो आसलो एकल्याक उखल व्हरताले. देवळाक वेताले लागीं ताणें भीक मागचे खातीर देवळाचे सुंदर दरवटो म्हणटात त्या दरवट्या सरशी दिसपरते ताका हाण दवरताले. पेद्रू आनी जुआंव देवळाक भितर सरतात ते पळोवन ताणें ताचे लागीं भीक मागली. ताणें तांचे लागीं भीक मागली कित्याक म्हळ्यार तो थोंटो जल्मातून थोंटो आसलो आनी देवळा कडेन दवरता देवळाच्या दारा कडेन दवरता आसतना कोणी भीक घालता म्हणून तो वेट करून रावतालो. पेद्रू आनी जुआंव दोगी ताकाच पळोवंक लागले. पेद्रू आनी जुआंव दोगांय ताकाच पळोवंक लागले. उपरांत आमकां पळय म्हूण पेद्रून ताका म्हळें. आतां ह्या थोंट्याक सांगता आतां आमकां पळय तूं आमी तुका पळोवन जाल्यार तूं आमकां पळय. तवळ तो थोंटो आपणाक कांय पुणी आपणाक कितें म्हणी मेळटा गी पळया म्हणूनच तांकां पळोवंक लागलो. दोळे वाटर तांकांच पळोवंक दोळे व्हड करून ध्यान दिवन तांकांच पळोवंक लागलो. तेदवा पेद्रून ताका म्हळें पेद्रून ताका म्हळें रुपे आनी भांगार म्हजे लागीं ना. रुपे भांगार खंयचेच आमचे कडेन तुका दिवचें तसलें कांयच ना. ताच्यान की वर्थ एक आसा एकच कित्याक म्हळ्यार त्या नांवान आनी मुखार तुवें हांगा बसची गरज ना आनी मुखार तुवें कोणाले भीक मागची गरज ना.
जॉन चॅप्टर 14:14 हर एक घडी आमी रिपीट करता ते उतार म्हजे नांवान जे कितें मागशात ते तुमकां मेळटले. आज म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान म्हणटा गे मुखार या. पूण जे कितें म्हजे लागीं आसा ते हांव तुका दिता. ते जे कितें म्हजे लागीं आसा ते आज हांव तुका दिता. ते कितें म्हण पळय नजरेच्या जेजूच्या नांवान उठ आनी चल. उठ आनी चल. पेद्रून ताच्या उजव्या हाताक धरून ताका उठयलो. तक्षणच ताच्या पायांच्या पावलांक आनी गांठीक बोळ आयले. तो सट्टकन उठून उबो रावलो. सट्टकन उठलो आनी उबो रावलो. जेजूच्या नांवान म्हज्या मोगाचे न्हू जेजूच्या नांवान सकत मेळ्ळी. जेजूच्या नांवान पदवी मेळ्ळी. जेजूच्या नांवान ताची अस्कत काय ना पयस जाली. म्हज्या मोगाचे न्हू एकच नांव जेजूचे. त्या नांवान सकत आसा, बोळ आसा, पदवी आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या खातीर आयच्या दिसा ह्या ब्रेस्तारा दिसा जेजूच्या नांवान आमी मागोवंक जाय बापा लागीं. बापा जेजूच्या नांवान आज हांव मागता. ताका जेजू म्हणटा म्हजे जे कितें मागा हांव तुमकां तें दितालो. आज मागया आमी. आज जावं फुरो हे पळय इम्पॉर्टंट न्ही. जेजूच्या नांवान मागया बापा. आज पवित्र आत्म्याक म्हजें धाड. सम्या तुज्या नांवान हांव मागता. पवित्र आत्म्याची दैवीक सकत म्हजे वाळून येवन दी. कित्याक तो पवित्र आत्मा तुजे भितर आसता वय जाल्यार हर एक घडी तो तुका शिकयता, बोळ दिता, गाठाय दिता, पातकातून मेकळे करता. प्रत्येक तरान जेजूच्या मोगान तुका तो भरता. आनी प्रत्येक तरान हर एक वेळा जेजूचेर दिश्ट लावन रावूंक आनी दैवीक सकत अनुभव करूंक देवाचो ताळो आयकूंक पवित्र आत्मो तुका आदार दिता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी मागया प्रत्येक तरी जेजूच्या नांवान. जावं फुरो आमच्या घरांत अस्कत काय आसा, असमाधान आसा, हर एक कडेन रडच्या बदला खंत करच्या बदला जेजूच्या नांवान मागा. समी तुज्या नांवान हांव मागता. नमान बरे कृपेन बरले म्हणा प्रत्येक तर तुज्या नांवान हांव मागता. वेताना बसताना उठताना मागा. कित्याक मागण्यान सकत आसा. आमी हर एक कडेन टेंशन घेवन बसच्या बदलाक, खंतीन बुडच्या बदलाक इरारे सांपडच्या बदला मागया. हरी मॅथ्यू चॅप्टर 7:7 मागता तो हर एक लोक घेतालो. त्या खातीर मागयाचे आसा. हे गायन धरे म्हणया जेजूच्या त्या नांवान, जेजूच्या त्या नांवान वय आमकां जैत मेळटा. जेजूच्या त्या नांवान, जेजूच्या त्या नांवान वय आमकां जैत मेळटा. हालेलुया. जेजूच्या त्या नांवान देवसार फळोन वेता. देवसार फळोन वेता. ताच्या नांवान, ताच्या नांवान उबी राव. कोणाचेर आमचेर वायट करूंक जायना. आमचेर वायट करूंक जायना. जेजूच्या त्या पवित्र नांवान वय आमकां जैत मेळटा. म्हज्या मोगाचे न्हू आज जावं फुरो आमचे भितर भिरांत आसा, कोणें वायट केला जावं फुरो आनी कितें टेंशन आसा जावं फुरो आनी जायते फुडें कोणें म्हणलें तूं कितें केलां आनी खंयची भिरांत सलवणी काम मेळना गी, अस्कत जाल्या गी, आमी बेजारान आसा गी, आमच्या कुटुंबा मदें फुटाफुटावळ जाला गी. जेजूच्या नांवान आज हांवें मागया असले सगळे अब्दूत आत्मे आमच्या कुटुंबासून पयस वेतले. परतून म्हणया जेजूच्या त्या नांवान, जेजूच्या त्या वय आमकां जैत मेळटा. वय आमकां जैत मेळटा. जेजूच्या देवसार फळोन वेता. ताच्या नांवान उबी रावल्यार, जेजूच्या नांवान उबे रावले वय जाल्यार कोणाच्यानच आमचें वायट करूंक जायना. जेजूच्या त्या पवित्र नांवान वय आमकां जैत मेळटा. जेजूच्या त्या उतरान, ताचे उतर जिवे क्रियात्मक आमकां सकत दिता, बळ दिता, आदार दिता. सम्या तुज्या उतरान आमकां कृपा मेळटा. जेजू आज त्या उतरान आमी उबे रावता. जेजू सगळे अस्कत असमत आमच्या हाडाक घटायला पळय प्रत्येक तरान तुज्या उतराद्वारे आज आमकां सकत वळून दी. तुज्या कृपेन आमकां भर सुम्या. ताच्या उतरान वय आमकां जैत मेळटा. जेजूच्या त्या रगतान, जेजूचे भाग्यवंत अमोलीक रगत आमचेर वळून दिया वेळा सगळं अस्कत काय आमकां सुटका मेळों दी. जेजू तुज्या अमोलीक रगतान आमकां नितळ कर. जेजू वायटांतून आमकां निवार. जेजू अस्कत काय आमकां सुटका लाभय. जेजू कोणाच्यानच आमचेर
वाईट करूंक जायना जेजूच्या पवित्र रक्तान जेजूच्या त्या पवित्र रक्तान वय आमकां जैत मेळटा म्हणी आमी वय आमकां जैत मेळटा परत म्हणे जेजूच्या त्या पवित्र रक्तान आमकां जैत मेळटा सगळे अस्कत अस्मद इराराय सगळे वायटाचे सकत आमकां सोंड वेतायचे दिसा दैवीक सकत ह्या सकाळचे वाळून येवं दी आमचेर वय म्हज्या मग जेजूच्या रक्तान आमकां जैत मेळटा त्या खातीर हर एका दिसा कोंतकण्या मागणें करया हर एका दिसा म्हज्या मगचे न्हू केदाळा आमकां टायम मेळटा सो मी तुज्या नांवान आज हांव मागता संवसारान कितलो कॅन्सरान ओडवळटा नमान बरे कृपेन बरयले सुमी तुजे सांगता श्रायम ते सुदे वंसदे फॉर तुश जेजो भाग्यवंती मरे देवाचे मे आमा अप्यांगाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमी ते हर एकडी माग्या जेजूच्या नांवान हर एकडी कश्ट जाल्या दुकान आसता इराण आसता कश्ट जाल्या लोकां खातीर माग्या खंडीत जावं तो जेजू आमकां आशिर्वादांनी बेसांनी भरतो हांगा आसता दोन टेस्टमनी अपुरबायची टेस्टमनी आयकूया जेजूच्या मोगांत आमी एक जावन रावया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 हांव पयलें म्हज्या धन्य देवाक अर्घ आनी स्तुती आनी आराधन करता ताणें ते आमचे ते केल्ल्या व्हड उपकारा खातीर हांव म्हजी आनी म्हज्या पुताची एरानाची साक्ष दिवंक आशेता म्हजो पूत एरन मस्त तेंपातान भायर वचूंक मस्त आशेतालो आनी तो मस्त भियेतालो पर इंटरव्यू वेळार मस्त भियेतालो ते दाळा हांवें प्रकाश ब्रदराक पिटिशन धाडलें ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें सर्वेस्परा ते विश्वास दवरती राव आनी तुजें काळीज धैर्य घेवं ते आमी सदांच रिपीट करनासल्ल्या 3 हप्त्या भितर आमची हर एकी कामां जावन म्हजो पूत भायर वचून पावलो आनी म्हजी दुसरी टेस्टमनी जावन आसा म्हजो बावळो मस्त दावो बावळो मस्त दूख आसलो ब्रदर प्रकाश सक्रामेंताच्या आराधना वेळार तुमकां खंय पुरा दूख आसा हात धरून मागा म्हणटना हांवें हात धरून मागलें म्हाका दुसऱ्या दिसा म्हजी ह्या बावळ्याची दूख नापास जाल्या हाजीक म्हयनो जालो म्हजी दूख अजून मसोरी नापास जावन गेल्या हांव अर्घ दितां होगळाप दितां आराधन करतां देव धन्या देवाक तशेंच ते मीस भेटे जाल्या पदरापांक प्रकाश ब्रदराक ताच्या कुटुंबाक तशेंच ताच्या टिमाक देव बरें करूंक म्हणटा अर्घ तुका जेजू महिमा तुका जेजू होगळाप तुका जेजू आराधन तुका जेजू लव यू जेजू लव यू जेजू लव यू जीसस लव यू जीसस लव यू जीसस प्रेज द लॉर्ड हांव कुडयालतान उलयतां ही म्हजी दुसरी सक्स जावन आसा गळाय केल्ल्याक पश्चाताप पावता म्हज्या दुयेच्या घोवाक ताप आनी वोंक आसली डॉक्टराचे वखद केल्यार गूण जायनातले परतून चड जातले ताका नीट उबें रावंक जायनातलें उलोवंकय जायनातलें तक्षण आस्पत्रेक एडमीट केलें ताका तकलेन ताप येतना कितेंय जाता म्हणटलो देखून सीटी स्कॅन केलें डॉक्टरान सांगलें ताच्या ब्रेनाची मेन शिर ब्लॉक जाल्या म्हूण तो एकच कोमाक येता नंतर डेथ जाता म्हूण सांगलें आमकां आयकून कितें करचें म्हूण कळलें ना हांव हर एक दीस सकाळीं दनपारां आनी राती डिवायन मर्सीचें मागणें आयकून आसलें देवा कडेन केदोळें मागतलीं म्हाका दिल्लें तें वर्ड ऑफ गॉड हांवें म्हज्या दुयेक दिलें शाम चॅप्टर 121 आनी जेरेमिया चॅप्टर 17:14 रात दीस मागोवंक सांगलें आनी आमी तें मागणें कंटिन्यू मागोवंक सुरू केलें ताच्या पाठीचें उदकान बेंगलोर धाडलें रिपोर्टार इन्फेक्शन म्हूण आयलें देवाच्या असर्यान म्हणल्यार बरी तो दीस येता येता बरो जावन आयलो इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजांतल्यान अर्घां दिता आनी देवाची उतरां आमकां दिवन आमकां दीस रात मागण्यांत दवरलेल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची उतरां चड आनी चड संवसाराच्या हर एक पिडेस्तांक बरें करून दीत म्हूण मागता अर्घान तुका सुम्या जेजू अर्घान तुका महिमा जेजू हालेलुया हालेलुया
या सकाळच्या वेळा प्रत्येक तरान हांगा असली 5 बासुणी आमी उसारया आनी मागया. सांगता म्हणया Psalm chapter 136 verse 2 and 4. देवाच्या देवाक अर्घ्य दिया, कित्याक ताचो मोग ससनात थकता. एकलोच तो आश्चर्य करता, कित्याक ताचो मोग ससनात थकता. Psalm chapter 37 verse 24. आदल्या जाल्यार तो शेवटना, कित्याक सर्वेस्पर ताच्या हाताक घट धरता. Isaiah chapter 41 verse 13. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता. हांव तुका सांगता, भिया नाका. Psalm chapter 16 verse 11. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुजे मुखार मेळटली म्हाका आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्या ससनाचें सुख. Psalm chapter 86 verse 11. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा आनी तुजे विस्वासी तुज्या नांवाची भक्ती करून म्हज्या काळजांत शिकय. पळय म्हज्या मोगाच्यो लंडन तावन नॉर्मा म्हणच्या भयणीन दिल्ली टेस्ट तिच्या बापायक कठीण सिरियस असलो, स्ट्रोक आयलो. जायते टेस्टमध्ये जिवितांत जायते आश्चर्य जिजून कशें ते जिवितांत आश्चर्य घडयलें. जिजूच्या नांवान मागल्या वेळा जिजूनच कशें तिच्या बापायक गुण करून बऱ्यापण लाभयलें. आज त्याच जिजूच्या नांव मागया, प्रत्येक तरा मागया. आमच्या कुटुंबांत, आमच्या घराब्यान कश्टाच्या वेळा, दुखाच्या वेळा आज आमी कोणा कोणा शेअर करचे बदला मागया. आमच्या भुरग्यां खातीर, समस्या खातीर, इराऱ्या खातीर बेस थांबन आसतना मागया, थांबन आसतना मागया. कारण 1-2 दिसां मागून पुरो आसना जावचें न्ही, कंटिन्यू मागया. खंडीत जावन आमच्या मागण्याक देव जबाब दितालोच. ही टेस्टिमनी अपुर्बायन आमी आयकूया वेळार. प्रेज द लॉर्ड. हांव नॉर्मा उलयतां लंडनसून आनी हांव मुगे डाडागे टेस्टिमनी दिवपाक सोदतां. मुगे मामा आनी डाडा गोंयांत आसता आनी लास्ट इयर सप्टेंबराच्या म्हयन्याक मुगे डाडाक स्ट्रोक मारलेलो आनी स्ट्रोक मारून मुगे डाडा कोमान गेलोलो. आनी तेदोना मुगे मामान जायत्या हॉस्पिटलांक फोन केलो एम्बुलन्स धाडपा मुगे डाडाक हॉस्पिटलांक व्हरोंक. बट हॉस्पिटलान सांगलें आमी एम्बुलन्स धाडना बिकॉज मुगे डाडान बॉर्डर क्रॉस केलेली म्हणून. विदाउट PCR नेगेटीव रिपोर्ट आमी ताका हॉस्पिटलान घेवंक शकना म्हणून सांगलें. सो हांवें हिंगसानी जायते ट्राय केले बट नथींग वर्कड आवट. आनी हांवें तेदोना ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका रोखडेंच वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. आमी तें रिपीट करीत रावलें फॉर 2 days. तिसऱ्या दिसाक आमकां एक प्रायवेट एम्बुलन्स मेळ्ळी आनी तितून म्हज्या मामान डाडाक घालून हॉस्पिटलांक वयलें, कारवार हॉस्पिटलांक. थिंगासर दोतोरान सांगलें तूं चड लेट जालोली आहा, आमच्यान कांय करूंक जायना म्हणून. बट मुगे मामीन पर्सनल रिक्वेस्ट केलें लायक एटलीस्ट गिव अ ट्राय म्हणून. तेदोना दोतोरान सांगलें ओके वी वील टेक अ चान्स म्हणून. तेदोना मुगे डाडाक ICUन घातलें. बट सांजेक म्हणल्यार तेमी जायते टेस्ट केले आनी सांजेक येवन तेमी सांगलें तो 2 दीस चड उरचो ना, ताका तुमी घेवन वचा म्हणून. बट मुगे मामीन आनी मुगे कजनान रिक्वेस्ट केलें एक लास्ट ट्राय दी म्हणून. तेदोना दोतोरान सांगलें ओके फायन आयच्या दिसा आमी दोता आमी चोयता म्हणून. आनी मागीर दुसऱ्या दिसा मुगे डाडान ICUन दोळे उदके केले. दोळे उदके करून आफ्टर 15 days तो कंप्लीटली बरो जावन डिस्चार्ज दिलें दोतोरान. इट वॉज द बिगेस्ट मिरेकल इन माय लायफ. तेका लागून हांव देवाक आर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज यू जीसस. हालेलुया. हांव मँगलोर तावन उलयतां. म्हजी मम्मीच्या विशयंत साक्ष दिवंक हांव आशेतां. म्हजी मम्मी 7 वर्सां तावन बैला गांवांत वावर करता. ती वावर करता आसतना तिच्या क्लिनिकाच्या टायमार तिका कलिगी एलर्जी जावन तिची बोटां फुटल्लीं आनी रागात येतालें. तिका काम करूंक त्रास जाताले. हाचे विशयंत हांवें ब्रदराक पिटिशन बरोवन घालें आनी ताणें म्हाका बायबलांतले वर्स किर्तन 32, 33, 22 आनी 121 आनी 2 आनी 3 वर्स दिले आनी मागता म्हणून बसयलें. आनी मम्मी पासून आमी मागताल्या. आतां तिका ह्या मागण्याद्वारे तिका जायतें बरेंपण मेळ्ळां आनी रागात येवचें उणें जालां. ती आतां काम करता. आनी एक साक्ष जावन आसा. म्हज्या कानांतली हांवें कंगी दवरून म्हाका मेळूनातलीं 3 वर्सां जावंक जालीं. हांवें अशें सोदताना म्हाका भांगार मेळूनातलें पळोवन हांवें मागण्यांत बसयलें. म्हाका हें भांगार म्हाका मेळ्ळें जाल्यार हांव टेस्टिमनी दितलें म्हूण सांगून. आज हांव मम्मीचें कबाट ओपन करता आसतना मम्मीच्या साडयेर खोवयलेली म्हजी कानाची मेळ्ळी. देवाक जावं अर्गां. हालेलुया. तुमकां समेस्तांक डिवायन मर्सी कृपाच्यांक आनी समेस्त याजकांक देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमच्या मागण्यांत तुमकां आणखी यशस्वी मेळोवन दी म्हूण सांगून म्हजे उपकार आटयता. हालेलुया. हालेलुया. हालेलुया.
पळय देवाचे तर म्हणटा लूक चॅप्टर 5 वर्स 31 to 32 एकडी पळय आमी तवळ जेसून तांकां जाप तवळ दिली. जिजून ताका जाप दिली भलायकी असलेल्यांक वैजची भलायकी असल्यांक वैजाची गरज ना ताची गरज आसा पिडेस्तां. ताची गरज आसा पिडेस्तां. म्हणजे मग न्हू आमकां ताप येयल्यार मात्र आमी डॉक्टराले वता आनी डॉक्टर म्हणटा म्हाका ताप येयल्यार इंजेक्शन दी म्हणून बेश्टे म्हण आमी डॉक्टराले वचना. इवन तकली फटाफट जाला जावं फ्रो अस्कस जाल्यार इवन हेल्दी आसल्यार आमी डॉक्टर वचूंकूच वचना. कितले वर्सां जावं दी कितले म्हयने जावं दी कितेंय कुडीन अस्कस जाल्यार मात्र ब्लड टेस्ट करता नाजाल्यार बिलकूल करिना आमी. सो तशेंच हांगा म्हणटा देवाचे परतून तवळ समेन तांकां जाप दिली भलायकी आसल्यांक वैजाची गरज ना. त्या खातीर आमकां भलायकी आसता डॉक्टराची गरज ना. गरज कोणाक भलायकी नातल्यांक मात्र. त्या खातीर परतून वर्स 30 पळया हांव आयला पळय वाची आमी हांव आयला जिनी बदला म्हणून हांव आयला जिणी बदला म्हणूंक पातक्यांक आपोवंक पातक्यांक आपोवंक धर्मवंतांक न्ही धर्मवंतांक न्ही. पळय म्हणजे मगच न्हू आज देवाचे तर म्हणटा की आमकां हांव आयला पातक्यांक आपोवंक म्हळ्यार हर एक कडी जेजू आमकां आपोवन येता कित्याक आमी अस्कत. जेजू म्हणटा ये म्हजे सरशीन बस म्हज्या लागीं. त्या आमी सुम्याच्या मुखार बसूंक जाय आमी ताचेर उलोवंक जाय ताचेर संबंद उरूंक जाय. आज म्हज्या मगच न्हू आमी खंतीन घरा बसचे पळय खंतीच्या वेळार सम्या लागीं बसूंक जाय इराराचेर सम्या लागीं बसूंक जाय. कंटिन्यू निरंतरी मागणें करूंक जाय. मागणें म्हळ्यार आमी सम्या लागीं उलोवचें मागणें म्हळ्यार संबंद दवरचे सम्या लागीं बसाबस करची. त्या खातीर इजाया प्रवादी पुस्तकांत म्हणटा की ये उलय आमी बसाबस करया. पळय बापूर म्हणटा बसाबस करया. त्या खातीर प्रत्येक तरान इजाया प्रवादी पुस्तक ये बस आमी दोगी जाण बसाबस करया. कित्याक म्हळ्यार आज देव म्हणटा की तूं खंयचे कश्ट आसा खंयचे समस्या आसा खंयची राय आसा ये हांवें तूं बसया बसाबस करया. कित्याक म्हळ्यार बसाबस केल्ल्या वेळार म्हज्या मगच न्हू आमची अस्कत काय पयस वचूंक शकता. आमची असमाधान थोडे पडे जेजू म्हणटा पळय 15 वर्सां तुज्या रागार आसा बक्षी. कित्याक म्हळ्यार हांव जायते बेसांव देव वयता आसा तुज्या जिवितांत तुका ते अनुभव करूंक जायना. पयले ताजे म्हज्या भयणी बक्षी तूं आज तुज्या भावाक बक्षी तूं कित्याक हर एक घडी जेजू आमकां उलो दिता आसा. परत्यान पळय म्हज्या मगाचे न्हू देवाचे तर म्हणटा 1 John chapter 3 verse 7 and 8 1 John chapter 3 verse 7 and 8 भुरग्यानो कोणीय तुमकां फटयन अशें सत्राय करा. जसो क्रिस्त नितीवंत तसो जो कोण नितीन जियेता तो नितीवंत. जो कोण पाता करता तो देवसार असो कित्याक देवसार सुरवेरतावन पातकी देवसार सुरवेरतावन पातकी तो गातकी. पळय देवसार केदीच बरें करना. एक उडास दवर आमी जायते पडे आमी खंय बोलमे विसरूंक येता कोणें सांगला माट केला आनी कितें बोलमे विसरूंक येता कित्याक देवसार फट किरो देवसाराची कामात फट सांगची आनी तो केदीच आमकां बरें करना. इतल्या उडास दवरा बरें एकल्यान मात्र करचें. साम चॅप्टर 100 verse 5 पोरी म्हणलें हांवें साम चॅप्टर 100 verse 5 ते थंयच दवरया आनी परतून साम चॅप्टर 100 verse 5 की आमी कित्याक सर्वेस पर बरो ससनाक थकता ताचो मोग 2 दिसाचो न्ही देवाचो मोग ससनाक सच्चा तालो मोग जावन आसा. त्या खातीर जॉन चॅप्टर 3 verse 16 देवान ह्या संवसार आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक धाडलो. परतून आमी 1 John chapter 3 थंयच या आमी कित्याक म्हणल्यार देवान आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक धाडलो. हर एक लोकांनी बाचावी सुटका सोडवण हर एक नवे जिविता सासणी जिविता अनुभव करीचे म्हणून बापान आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक धाडलो. जो कोण पाता करता तो देवसार असो कित्याक देवसार सुरवेरतान पातकी देवसार सुरवेरतान पातकी. देवसाराची कामां नाश करूंक देवसाराची कामां नाश करूंक देवाचो पूत आयला. पळया हे इम्पॉर्टंट वर्ड जावन आसा. देवसाराची कामां नाश करूं देवाचो पूत जेजू क्रिस्त आमच्या मदें येयला. देवसाराची कामां जायते फावटी देवसार नाका जाल्ले बेबद्यापणान घालता आमकां अनिस्काळपणान घालता. जायते फावटी तुज्या भावाचेर केस घालूंक तो ट्राय करयता आनी पुसलयता 5 सन्स आसत ही 5 सन्स इम्पॉर्टंट घाल तेजेर केस आनी आमी क्विकली फासता आनी घालता केस वर्सान वर्सां आमी झगडे कर झूज कर मनोभेद थंड विंगडपण एकामेकाच्या मुखार म्हळ्यार पळयनासतना आमी विंगड जाता. देवसार बारीक खुशेन आसता ताचे गेम जाले ताची काणी ताचे बारीक बरें ताणें खेळोन जावन गेला. जायते फावटी म्हज्या मुखार कितलाय फावटी पळया जायते फावटी आमच्या भुरग्यांचेर नाका जाल्ले विशय आमच्या मतीन घान सोडटा. घोवाच्या विशयान नाका जाल्ले विशय मतीन घान सोडटा. पळय तुजो घोव तसो असो तुजे बायल पळय तशें. त्या वेळार म्हज्या मोगाचें आमी कितें करूंक जाय सुम्या ते एक जावन रावूंक जाय. बशी आमी सुम्या मुखार प्रत्येक तर सुम्या सांगात रावल्ल्या वेळार केदींच म्हज्या मोगाचें न्हू. त्या खातीर नातानेल म्हणटा पळय सुम्या तूं देवाचो पूत जावन आसाय. कित्याक नातानेल जेजूक वळखून घेतले. सडनली जॉन चॅप्टर
1:49 जॉन चॅप्टर 1 नतान ताका जाप दिवन म्हणालो मेस्त्री तूं देवाचो पूत. फिलिपान म्हणल्या तक्षण ताका समजोंक ना. फिलिपान म्हणल्यार कन्फ्यूज जाल्लो जावं फुरो नतानेल. बट जेन्ना जिजून सांगलें आयकल्या तक्षण ताचें मन काळें उक्तें जालें. सडनली ताचें सगळें आसतें सगळें ताचे तोंड पयस केलें. सडनली नताने म्हणटा सुम्या तूं देवाचो पूत, तूं देवाचो पूत जावन आसाय. हांगा तोमासाचें पळय. तोमास म्हणटा गे पळय जेजूच्या हाताच्या खिळाच्या गायन बोट घाल्ल्या शिवाय कडवळ हात घाल्ल्या शिवाय हांव पातयेवन सरां. जेजू सडनली दिश्टीक पडलो आनी तोमास म्हणला तक्षण तोमास म्हणलो म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या वय म्हज्या मोगाच्यान. त्या खातीर सोम्याचें सकत आसा. त्या खातीर हर एक दीस जेजूक अनुभव करा. देवसार खंयची कुतांत्र आमच्या जिवितांत हाण घालता ती कुतांत्र आमी काडून भायर उडोवंक जाय. आनी त्या कुतांत्र वळख जावन वचो. 5 सण आस्ती खातीर म्हज्या मोगाच्यान कितल्या कोर्ट केस घालून आमी झगडता बेसांव होगडोवन घेता. तेच सण सोडया आनी भुरग्यां खातीर माग्या. तुजी भुरगीं अमेरिका लंडन खंय सेटल जाली वय जाल्यार तुवें एकरा कडल्यान जागो घेवया. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यान दुस्मान हाण घालची देवसाराची कामां. जावं फुरो आज डुप्लिकेट वील करचे आवपाच्या नांवार आनी प्रत्येक तरां ती केदाळां मरतात म्हणून वेट करून रावचे. हे पुरो देवसाराची आयडिया. ताचे भितर आमच्या भुरग्यांक जाय बेसांवां. त्या खातीर आमी बेसांवां हर एका दिसा जोडून घेवंक जाय. हर एक दिसा बेसांवां आमी अनुभव करूंक जाय. जर हांव आशिर्वादी जाल्लो वयस जाल्यार खंडीत जावन म्हजी भुरगीं आशिर्वादी जातालीच. त्या खातीर हांवें सुम्या सांगात रावोंक जाय. खंडीत जावन आमची भुरगीं सुम्या सांगात रावताली आनी सुम्या थंय एक जावन रावताली. परतो मार्क चॅप्टर 1:24 कित्याक जेजू आयला देवसराची कामां नास करच्या खातीर उडास दवरा. त्या खातीर देवसर आमकां कितेंच करूंक जायना आनी खंयची पदवी कोणें कितें म्हणलें उतरां आमकां कितेंच करूंक जायना. कित्याक जेजू आयला ताची कामां नास करूंक. आनी जेजून कशें प्रत्येक तर आज ती पदवी दिली. पेद्रू म्हणटा की नाजर जेजूच्या उठ आनी चल. थोटो उबे रावलो म्हणजे त्या पांयांक घटाय मेळ्ळी. पेद्रून हात धरलो थोटो उबे रावलो. आज तीच सकत आमी हर एक दिसा अनुभव करूंक जाय. मार्क चॅप्टर 1:24 नजरेच्या जेजू तू आमचे खबरे कित्याक पळय देवसार म्हणटात पळय नाजरांतले जेजू आमच्या खबरेक तू कित्याक आयले. आमकां नास करूंक आयलाय. आमकां नास करूंक आयलाय की देवसाराची नास करून जेजू आयला. हांगा देवसार म्हणटा पळय बापूर म्हणटा ती पळय सांगता गे नाजरांतले जेजू तू आमच्या खबरेक कित्याक आयलाय. देवसार बोब मारतात आमी थोडे फावटी देवसाराक चड वयर दवरता. हांगा म्हणटा की पळय बापूर म्हणटा नाजरांतले जेजू तू आमच्या खबरेक कितें देवसार बोब मारता तू आमच्या खबरेक कित्याक आयलाय. मुखार आमकां नास करूंक आयलाय की 1 जॉन चॅप्टर 3:8 म्हणटा की देवाचो पूत जेजू क्रिस्त आयला देवसारची कामां नास करूं देवसारचो नास करूं. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर देवसाराक तुमचेर पदवी ना. जेजूक मात्र तुमचेर पदवी. कित्याक तुमी देवाची मंदिरां जावन आसा. देवाचो आत्मा तुमचे भितर वस्ती करून आसा. जकार्या 2:9 प्रत्येक तरान उज्याचो पागोर जावन देव हर एक भोंवतणी आसा. तसो देव आमच्या पक्षान आसता आसतना कावजिणी भिरांत अस्कत असमाधान खंयची तुमच्या जिवितान येवचें. त्या खातीर बळवंत कोंत तुमच्या हातान धरा. मागणें तुमच्या जिबेर आसूं दी. हर एक घडी वायट चिन्ह येता आसतना इराराय बेसाराय एकसुरपण कावजिणी भोगता आसतना मागा जाता तितलें मागणें करा. मागण्यांत बळवंत जावन रावा. त्या खातीर खंडीत जावन आज असली सकत तुमकां हात लावंक शकची ना. नास करूंक आयलाय कितें मागीर तू कोण म्हूण हांव जाणा. तू कोण म्हूण हांव जाणा. तू देवाचो पवित्र पळय देवसार म्हणटा तू देवाचो पूत आनी पवित्र जण तूं जावन आसाय. देवसार म्हणटात उडासोर ही कोटेशनां बरोवन दवरा. कोणी तुमकां कितें म्हणल्या वेळार अरे ही कोटेशन अशें बरयलां म्हणा. त्या खातीर एकच आमची दिश्ट त्या जेजूचेर आसूं दी. त्या खातीर एवकरिस्त आमच्या जिवितांत इम्पॉर्टंट जावन दी. तसो जेजू आज आमकां आदार बोळ सकत लाभयतलो. एक घडीभर आमचो हात आमच्या काळजांत दवरया आनी मागया आयच्या दिसा जेजूच्या नांवान जैत बोळ सकत जेजूच्या नांवान वर्ती सकत आमच्या जिवितांत देव येवं दी. कोण आयसीयूंत आसा वेंटिलेटर आसा मरणचितणी आसा लास्ट स्टेजीर आसा प्रत्येक तरां परतून तेच खातीर घेवन जेजूच्या त्या नांवान आज मागया. प्रत्येक तरां कोण आयसीयूंत आसा वेंटिलेटर आसा मरणचितणी लास्ट स्टेजीर आसा आज प्रत्येक तरान कठीण मारेकार पिड्यान वळवळटा जेजूच्या नांवान आज मागया. आज दुबाव आसा आज भिरांत कावजिणी कितें आज जाग्यार समस्या आसा म्हूण चिंतलाय. तूं जागो शेल जायना कोणाचेर परत दुबाव दवरून रावलाय तूं आज मागया. म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक तरां सुमेची वर्ती सकत आमची जिवितां वाडून येवं दी. आज कोणाचें ऑपरेशन आसा कोणाचो रिपोर्ट येवचेर आसा मागया. प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाचेर जेजूच्या नांवान मागया. कोणाची आज काम ना कामान कितली बाबणी कश्ट जाता आज मागया तांचे खातीर. मोगाळा जेजू कामनांतल्या सगळ्या आमच्या बाबण्या तुज्या मुखार उबारता.
तुझ्या रक्तान तांकां नितळ कर, अनॉइंट कर, ब्लस कर. सो तुझ्या नांवान आज आमी मागता जेजू. आज कोणाचें ऑपरेशन सक्सेसफुली जावन दी जेजू. आज कोणाच्या भुरग्यांची एग्जामी आसा जेजू, तुझ्या नांवान मागता त्या एग्जामीन बरे मार्क्स घेवन दी जेजू. जेजू तुझ्या नांवान आज मागता जेजू. कश्टतनां, दुकान, इराराय, बेजार, कावचिनी, इराराय, बेसराय आज देदस्पर जाल्यार तुझ्या भुरग्यांचेर नदर लाय. काकूत देवय, कृपा देवय, सगळ्या वायटातून निवार, सगळ्या बंदकणीतून सुटका लाभय म्हणून तुझ्या लय परतून आनी परतून मागता. जेजूच्या त्या नांवान वया आमकां जैत मेळटा. हालेलुया. जेजूच्या त्या नांवान, जेजूच्या त्या नांवान देवसार फोडून वेता. ताच्या नांवान, ताच्या नांवान उबी रावल्या कोणाच्यान आमचेर वायट करूंक जायना. जेजूच्या त्या पवित्र नांवान वया आमकां जैत मेळटा. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगजनू प्रत्येक तरान हांव तुमच्या मुखार दवरता 28 28 तारीखेर सप्टेंबराच्या ह्या म्हयन्याच्या सेंट जोसेफ चर्च मिरा रोड थंय सांजे 7 ते 9 या 9:30 आराधन आसतलें आमचें. हांव आनी म्हजी एंटायर टीम मिरा रोड त्या सुवातेर सगळीं त्या सुवातेर सांगाता मेळया. आमी अवकरिस्तांक आराधन करया. थंय जिजू थंय आमी एक जावन रावून त्या सोमयेची सकत आमी अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मगजन 1 आनी 2 तारीखेर विशेष कन्वेन्शन आसा बेंगळूर. तुमकां येदो म्हणचे जायते व्हिडिओ आनी सगळें मेळ्ळा तुमकां. आनी त्या सुवातेर आसतले बेंगळूर आवर लेडी ऑफ लूड्स चर्च हलसूर. 1st and 2nd टायमींग 1 तारीख शेनवार सांजे 3 ते 8 वरां म्हणशें. थंयसले वेग्गी कामांत येया, नाल्यार कामाक मोठी एक रजा करा आनी येया. आनी 2nd जाता जाल्यार पळया, सकाळ 2nd आयतार सुटी आयज तुमकां सकाळी 10 ते 5 हांव आनी म्हजी एंटायर टीम आनी प्रत्येक तर आमचो मोगासो याजक फादर फ्रँकलिन डिसोजा, फादर रोशन मोंतेरो आनी दुसरे याजक आनी प्रत्येक तरान आमचे दोगांय जाणां आर्चबिस्प पयले आसूं आनी आतां आसूं त्या सुवातेर आसतले. मिसाचे बरी त्या रितीन ते भेटयतले आनी ह्या कन्वेन्शना खातीर तुमी मागोवंक जाय. आनी पावस त्या सुवातेर येना जावच्या खातीर जायती भावणी सुरक्षीत येवन जेजूक आराधन करूंक आमी सांगाता म्हणून त्या आराधन करया. हांगा कोणी येवन बऱ्या पडनी जेजू येवक्रिस्ताच्या उंड्याचेर पळय त्या सुवातेर हजर जातलो आनी आमी सांगाता म्हणून कुटां आमचो मागता आसतना ताची वर्ती सकत आमचे देवान ते सांगाता म्हणून मागया. वळा नमान बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता आश्रयम ते तुसो देवान सैम फॉर तू इश्श जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय आमच्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मंगळा जेजू कन्वेन्शन व्हडा पदव्यान भरचे खातीर थंयचे हर एक लोक आशिर्वाद जावचे. 4-5 कुंदापूर 6-7-8 पक्षीकेरे हे सगळी मांडवळी तुझ्या वर्त्या सक्त्यान भरचेत. नमान बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता श्रम ते देवान सैम फॉर तू इश्श जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय आमच्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मंगळा जेजू प्रत्येक तरान हे टीम आशिर्वादांनी बेसमानी भर तुझ्या कृपेन भर. नमान बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता श्रम ते देवान सैम फॉर तू इश्श जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय आमच्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापा आनी पिता आनी पवित्र आत्म्या. जसो आहे तसो आता आनी सदां सर्वदा. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मग विशेष निरंतर आमी तुमचे खातीर मागता. ह्या सगळ्या कन्वेन्शना खातीर विशेष मागा आनी तीच समीची बेसमा तुमी जाणकले अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव जेनिफर कोईट सान उलयतां. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेता. म्हज्या भयणीचो घोव जायतो बरो नासलो. ताका डायबिटीज जाल्ली, ताची पांयांची बोटां काडली आनी डॉक्टरान ताचें इन्फेक्शन वाडत वयता म्हणून दोतोरान सांगलें ताचो पांय काट करूं पडटा म्हूण. उपरांत तेच पांय कातरूंकूच पडलो. पांय कातरल्या उपरांत दोतोरान सांगलें ताका ब्लडान इन्फेक्शन आसा म्हूण. देवाको हांवें जायतें मागलें, प्रेयरांक आयलें देवा ताका जायते प्रॉब्लेम आहा म्हूण. ब्रदर प्रकाश हांवें पिटिशन धाडलें. ताजे उपरांत म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. त्या वर्ड ऑफ गॉडा वाचीत आसलें. उपरांत हांवें देवाको मागलें की ताका ऑपरेशना वता तेन्ना धन्य जेजू तुज्यान जायना तसलें कांयच मिता नाय म्हूण. आनी ताचे रोगतान इन्फेक्शन मेळ्ळां. हें इन्फेक्शन तुज्या पवित्र रोगतान तें नितळ कोर म्हूण धन्य देवाको हांवें काल तिका मागलें. भावार्थान विस्वासान मागलें
आनी आतां तो एकदम बरो आहा. ऑपरेशन बरे भाशेन जालें आनी आतां तेचे सगळे रिपोर्ट नॉर्मल येयले देखून देवाक अर्गां दिनवास आनी वाखाणटा दुनिया जेसू. अर्गां तुका जेसू, महिमा तुका जेसू, अर्गां तुका जेसू. तशीच म्हजी दुसरी टेस्टमनी जावन आसा. आमच्या हांव कुवेट आहा. कुवेट आमच्या ड्रायव्हराक अकस्मात हार्ट अटॅक येयलो आनी ते आख्खो मागलें. तो जायतो रडोंक लागलो. तेच्यान सोसूंक जायना जालें तेचे त्रास आनी ताका हॉस्पिटलान व्हेलो. ते आख्खो हांवें मागलें, दुनिया तुज्यान जायना तसलें कांयच ना म्हूण. आनी दोतोरान ताका सांगलें तेका हार्टाक येयला, तेजे सगळे ब्लॉकेज जाले म्हूण. ते आख्खो मागलें हांवें, दुनिया देवा जेजू तुज्यान जायना तसलें विस्मीत कांय ना म्हूण. आनी हे तेजे ब्लॉकेज तुज्या हातांनी, तुज्या ह्या बोटांनी तेजी ब्लॉकेज सगळी ओपन कोर म्हूण. आनी तेजी ब्लॉकेज ओपन करून आनी देवान विस्मीत केलें देखून हांव अर्गां दितां. आनी दोतोरान ताका डॉक्टरचो भितर मशीन लायलां आनी कांय ऑपरेशन कोन्ना आसतना दोतोरान ताका नसांतल्यान मशीन घायलां आनी आज तो बरो आहा. देखून देवाक अर्गां दितां, दिनवासतां दुनिया. तशेंच मागतां ब्रदरागे प्रेयर हांव आयकोत आसतां. जशें म्हाका टायम मेळटा तेन्ना आयकोतां. देवान ही सगळी विस्मितां घडल्या पासत देवाक अर्गां आनी दिनवास. आनी ह्या ग्रुपान आमच्या पासत जोण एकल्या पासत मागतल्यांक, जोण एकल्यांक देवान सदांच बरी भलायकी दिवची आनी सदांच तांच्या कुटुंबाचेर आपलो आशिर्वाद घालून तांकां सदांच राख आनी सांबाळ म्हूण मागतां दुनिया जेसू. अर्गां तुका जेसू, महिमा तुका जेसू. म्हजें नांव जुवान अनावार्तान उलयतां. पयल्यान धन्यान देवाक अर्गां दितां ताणें केल्ल्या सर उपकारा खातीर. ही साख दिवंक लेट जाल्या खातीर हांव बक्षाणे मागतां. म्हाका मस्त्या पातावन BP लो, पोटां दूख, एक सायडा पांय दूख आसलेली. कितलीं वखदां केली हारीच ती म्हाका गूण जायनातली. वखदां खायल्या तेन्ना मात्र म्हाका गूण दिसतली, मागीर आनी परतून स्टार्ट जातली. एक दीस हांवें ब्रदरा पेटिशन गायलें. म्हाका ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. ಸಾಮ್ 55:22, ಸಾಮ್ 34:19, ಸಾಮ್ 118, 6, 7 दिल्लें. तें हांव सदांच रिपीट करनासतलीं. आतां म्हाका गूण जाला. इतल्या व्हडल्या जप केल्या धन्यान देवाक कांयच जाणता हांव अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश साक आनी तेच्या टिमाक, ब्रदरांक, डिकन्सांक आनी सगल्या मेंबर्सांक हांव कांयच जाणता हांव देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां जेजू, वगलाप जेजू, महिमान जेजू, स्तुती जेजू, वंदन जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. म्हजी दुसरी साक्स, म्हज्यान बँकां कामां ते आसलेलें ताका फाटीक मस्त दूख आसली. ब्रदरा पेटिशन गायलें आनी ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ಸಾಮ್ 41:3, ಸಾಮ್ 121:7. आमी तें सदांच रिपीट करनासतलें. आतां तें बरें आसा. इतल्या व्हडल्या जप केल्या धन्यान देवाक कांय जाणता अर्गां दितां. तशेंच ब्रदराक आनी तेज्या ग्रुपाक कांय जाणता देव बरें करूं म्हणटा.